In a bid to foster digital filmmaking skill, In Goa Film and Television Academy organized a workshop at Kujira. The event was inaugurated by Siddesh Naik, North Goa Zilla Panchayat member, aiming to empower aspiring filmmakers with essential digital tools and techniques. Yogara midita, yogara midita, yogara midita, yogara midita. माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता, माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता. कोकणी मायेच्या भुये पुताचो एकवट हो आमचो, कोकणी मायेच्या भुये पुताचो एकवट हो आमचो. मनीसपणाचे गीत गावपी सूर हो आमचो, मनीसपणाचे गीत गावपी सूर हो आमचो. योकारा मिदिता, योकारा मिदिता, योकारा मिदिता, योकारा मिदिता. माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता, माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता. संस्कृतायेची जीण आमची जपून आमी दवरची, संस्कृतायेची जीण आमची जपून आमी दवरची. सैमाची ही वीण आमची टिकून आमी दवरची, सैमाची ही वीण आमची टिकून आमी दवरची. योकारा मिदिता, योकारा मिदिता, योकारा मिदिता, योकारा मिदिता. माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता, माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता. पेटोया आमी आमच्यो वाती ह्यो काळजाच्यो, पेटोया आमी आमच्यो वाती ह्यो काळजाच्यो. घट्ट करूया विश्वासाचे मनीसपणाचे नाते, घट्ट करूया विश्वासाचे मनीसपणाचे नाते. योकारा मिदिता, योकारा मिदिता, योकारा मिदिता, योकारा मिदिता. माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता, माये मगाचो आपुलकाईचो योकारा मिदिता, योकारा मिदिता, योकारा मिदिता. गोव्यातील एकंदर 12 तालुक्यात आम्ही असे वर्कशॉप ऑर्गनाईज केले आहेत आणि त्या व्यतिरिक्त आणि 3 वर्कशॉप हे विशेष मुलांसाठी, म्हणजे 15 वर्कशॉप करण्याची जबाबदारी डॉक्टर साहेबांनी मला सोपवली होती. त्याच्यातली ही 13वे वर्कशॉप आहे. 2 वर्कशॉप आमचे अजून बाकी आहेत. या क्षेत्रामध्ये मी तुम्हाला सांगितलं आहे, मन लावून जर तुम्ही करिअर करण्याचा प्रयत्न कराल, म्हणून मी आल्याबरोबर तुम्हाला विचारलं होतं की तुम्हाला बघण्यामध्ये इंटरेस्ट आहे की हॉबी म्हणून तुम्ही करताय की करिअर करायचं. इतका वेळ आपण जे काय केलं आहे त्याच्यामध्ये तुम्हाला कुठेतरी काय इंटरेस्ट आला असेल तर सगळ्यांनी हात वर करा. आपण जे काय केलं आपण इतका वेळ, आणि याच्या पुढे मन लावून करा. आपल्याला कमीत कमी 5 ते 6 शॉर्ट फिल्म रेडी करायचे आहेत. कराल ना? मोठ्याने आवाज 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 की दुनिया आहे. ओके, मी जास्त काही बोलत नाही कारण आपल्याला काम करायचंय. मला संधी दिली म्हणून मी या शाळेचं प्रशासन त्यांचं आभार मानतोय की तुमच्या शाळेत आम्हाला हे वर्कशॉप करण्याची संधी दिली. Seeing y'all's interest, it has made me think that there will be so many people in our village, there are so many youth in our village who would like to be a part of this workshop, who have talent, but it's unknown talent. We all have something special in us. All of you all, after this workshop, maybe you will all not be good actors, but you all will find your liking. I hope you do find your liking. And I think you have a very great infrastructure here. 5 days workshop. And one thing I would say that after sitting here and listening to this, to seeing these short films,
I found 2-3 things which I would like to tell you in short. Is expressions. The first movie which we saw, there was only expressions in it. If you all watch closely, there was hardly any, there was no conversation in that movie. But expressions played a big role. So I think that is the takeaway from here. Expressions play a great role. Language is a secondary thing, because many times we see language movies in other languages. Maybe we don't understand everything, but the expressions tell us a lot. I congratulate you all, and I hope that you all go ahead, make some good movies, and let us also see it and be a part of it. And I congratulate In Goa for also having this type of workshop. फिल्म मेकिंगान जें कितें आमी सदांच म्हणटा की फिल्म मेकिंग एक बिग स्क्रीन, व्हडली स्क्रीनीर आमी जेन्ना पिक्चर पळयतात तेन्ना तितलेंच नासता, तर तेज्या फाटल्यान ते तयार करपाक लागून जी मेहनत लागलेली आसता. तातूंत डायरेक्शन, प्रोडक्शन आसत, साऊंड आसत, स्क्रिप्ट, लिरिक्स, सॉंग्स, अशे खुबशे घटक आसता जाचेर मेहनत लागिल्ली आसा. आनी हो जो वर्कफोर्स आसा, हें जें टॅलंट आसा तें खंय तरी तयार करपाचें काम जें आसा तें अशा वर्कशॉपांनी जाता अशें म्हाका दिसता. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान गोंयांत जेन्ना आमी म्हणटात की फिल्म मेकिंगाचो तसो व्हडलो इतिहास ना, आनी तो इतिहास तयार करपाक लागून इन गोवा अकॅडमीन जो एक पावल उचलला, नक्कीच तांकां जो प्रतिसाद बाकीच्या तालुक्यांनी मेळ्ळा आनी आतां हेच्या फुडें सुद्दां मेळटलो, नक्कीच ह्या आमचे गोंयचे भुरगे जे आसा ह्या क्षेत्रांत आपलें नांव वयर काडटले. आमी जशें आतां हेच्या पयलीं उल्लेख जालो की गोंयांत 2004 सालांतल्यान इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ह्या गोंयांत जाता. आनी काही वर्षानंतर आज त्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलान गोंयच्या फिल्मांक लागून स्पेशल एक थंय प्लॅटफॉर्म तयार केल्लो आसा. आनी हें सगळें करता आसतना म्हाका अशें दिसता की खंय तरी गोंयची फिल्म्स जी आसा, रिजनल फिल्म्स, आज बॉलिवूड आसत, सावथाक गेल्यार आमकां टॉलिवूड दिसता, भोजपुरी फिल्म्स दिसता आनी मराठी फिल्म्स दिसता. अशा प्रकारची एक गोंयची फिल्म इंडस्ट्री जातून कोंकणी फिल्म्स जी आसा ती प्रमोट जावपाक जाय. हेच्या पयलीं खुबशी कोंकणी फिल्म्स जी आसा ती तयार जाल्ली आसा, आमच्या मदीं पावल्ली आसा, आमी सगळ्यांनी ती पळयल्ली आसा. आनी हें सगळें जेन्ना जाता तेन्ना जो गोंयचो टॅलंट आसा, गोंयचे भुरगे आसा, तांच्या मदलो जो टॅलंट आसा तो खंय तरी लिपून आसता पयलीं, तो भायर सरता. आनी ते भायर काडपाचें काम जें आसा तें अशा वर्कशॉपांनी इन गोवा अकॅडमी करता. हें पळोवन खूब बरें दिसता.